देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हांव संवसारार समाधान हाडूंक न्ही बगर तलवार हाडूंक आयलां. वय खंयची ती तलवार? वेगळासाराची तलवार. तलवार गुर्त जावन आसा राग आसो, द्वेष आसो आनी वेगळासार आसो. वय ही तलवार जावन आसा देवाचें दैवीक उतार. जेजू क्रिस्त ती तलवार जावन आसा. देवाचें उतार म्हणटा हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 4:12 देवाचें उतार जिवंत जावन आसा, तें क्रियात्मक जावन आसा आनी तें दोन धारीची तलवार ती जावन आसा. वय देवाचें उतार जेजू क्रिस्त तलवार जावन आसा आनी दोन धारयो तातूंत आसात. एक धार आमकां पातकां थावन वेगळासार करता, आनी एक धार आमकां संवसारा थावन मेकळें करता आनी जेजू क्रिस्ता थंय आमकां एक करता. कोण सकट जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता, शुभ वार्ता आयकून भावार्थ दवरून ते सकट जेजू क्रिस्ताचे शीस जातात, पाटलावदार जातात आनी संवसारा थावन वेगळासार तांचे थंय जाता. आनी वेगळासार कोणा मदें जाता तेंय तो सांगता. कुटुंबा मदेंच थंयसर वेगळासार उत्पन्न करूंक हांव आयलां. म्हळ्यार संवसाराचो लोक जेजू क्रिस्ताचो तूं पाटलाव करतना संवसाराचो लोक, संवसाराक लब जाल्लो लोक सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा आनी ताचो पाटलावदार करचे सकट लोक तुज्या विरोध रावतले. पूण तूं तुजो कुरीस वावोवन म्हज्या फाटल्यान ये. जर तर तुजो कुरीस तूं वावयना जाल्यार खंडीत तूं म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय म्हणटा. जर तर म्हजो मोग करच्या प्रास तुज्या आवयचो, बापायचो वा तुज्या भुरग्यांचो वा कोणायचो तूं मोग करताय जाल्यार खंडीत तूं शीस जावंक योग्य न्हय म्हणटा. वय तुजो जीव काडूंक जर तर तुजो जीव तूं वाचोवंक सोदताय जाल्यार खंडीत तूं शीस जावंक योग्य न्हय म्हणटा. जर तर तूं जीव होगडायशी जाल्यार खंडीत तूं म्हजो खरो शीस, कित्याक तुजो जीव तूं वाटायताय म्हूण सांगता. वय भाव भयणीनो, आज कित्या विशयान खंयच्या विशयान उलयता? कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो तांणी द्वेश केला, संवसारान जेजूचो द्वेश केला, तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचो हर एकलो द्वेश करता. ह्या संवसारांत कश्ट सुख उरलेनात जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतना. आज आमी पळोवया, आज आमी आमकांच व्हरोन पळोवया भाव भयणीनो, आज आमी नीज जावन जेजू क्रिस्ताचे शीस घे, नीज जावन जेजूचो पाटलाव करना सामकी, वा आमच्या काळजांत आमच्या आवयक, आमच्या बापायक, आमच्या सांगात्यांक, आमच्या भुरग्यांक दवरून आमी तांकां थंयसर पयलो जागो दिवन देवाक आमी विसरल्या आमगे पळोवया भाव भयणीनो. कित्याक आमी देवाक पयलो जागो दिवचे? कित्याक आमी ताची मंदिरां जावन आसा. देवाचो आत्मो आमचे भितर जियेता आनी ही कूड देवान मोलाक घेतल्या. हांगासर खंयचोय संबंद येना, बगर एकच एक संबंद उरता, तो जावन आसा जेजू क्रिस्ताचो आनी तुजो. आनी हर एकल्यांचो आमी मोग करूंक आसा. ती आमचो द्वेश केल्यार आमकां तांचो मोग करूंक जाता. कित्याक जेजूनच म्हणा, तूं तुज्या सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. आमेन.